जुआवचें पयलें पत्र। अध्याय एक। आमी आतां जिवीताच्या शब्द विशांत उलयतां। तो अरंभ तावन आसुल्लो, तो आमी आयकला, आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला, वय आमी तो पळेवन आमच्या हातांनी आपडला। जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें। पयलें बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडतांव। बापा आनी पुता जेजू क्रिस्ता तें आमकां एकवटायिल्ल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखलां आनी आयकलां तें तुमकां आमी परगट करतांव। तुमचो संतोश भरपूर जावच्याक हें आमी बरयतांव। आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करतांव तो संदेश हो, देव म्हळ्यार उजवाड। ताचे तें काळोकूच ना, देवा सवे आमी एकवटांत आसांव म्हूण सांगून आमी काळोखांत चलतांव जाल्यार आमी फोटकिरी, कित्याक आमी स्वता प्रमाणे जियेनांव। पूण देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेतांव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसांव म्हूण जालें। ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतलें। आमचे तें पाताक ना म्हूण आमी म्हणों जाल्यार आमकांच आमी फटयतांव। तवळ आमचे तें सत ना म्हूण जालें, पूण आमचीं पातकां आमी वळखों जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमचीं पातकां बोगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो। आमी पाताक करूंक ना म्हणों जाल्यार आमी देवाकच फटकिरो करतांव, ताचें उतारी आमचे तें ना जाता। अध्याय दोन। म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदरूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां। पूण कोणीय पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त। तोच आमचीं पातकां पुसून काडटा ती बली। आमची मात्र न्ही, बगार अख्ख्या संवसाराचीं पातकां। जर आमी देवाचे उपादेस पाळतांव तर हे वरवीं आमी ताका वळखतांव म्हणून दृढ सांगीत। कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून ताचे उपादेस पाळिना जाल्यार तो एक फटकिरो, सताक तो परकी। पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताचे तें देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला। हाचे वरवीं आमी देवासवें जियेतांव म्हूण आमकां खात्री मेळटा। देखून आपूण देवा तें जियेता म्हूण तेलेची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणये बरी आसूंक जाय। मोगाच्यानो, हांव तुमकां नवो उपादेस बरोवन धाडिना, बगार सुरवेरतावन तुमचे मुखार आसुल्लो तो पोरनो उपादेस। पोरनो उपादेस म्हळ्यार तुमी सुरवेरतावन घेतलोलो तो संदेश। तरी हांव तुमकां बरोवन धाडटां तो उपादेस नवो म्हणयेत। तो ह्या अर्थान नवो, काळो काखेर जावन खरो उजवाड येदळूच प्राकासता जाल्ल्यान तो उपादेस खरेंच क्रिस्त तें स्पश्ट जाला, तुमचे तेंय तो दिसून आयला। जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून आपल्या भावाक द्वेषिता तो आनीकय काळोखांतच आसा। पूण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता। आपूण दांटोन पडान म्हणली भिरांतच ताका ना, पूण आपल्या भावाचो द्वेष करता तो काळोखांत आसा। काळोखांतच तो चलता, काळोखान ताचे दोळे कुर्डे केल्यात, आपूण खंयसर वेता तें तो नेणा। ल्हान भुरग्यांनो, जेजूचे नांवीं तुमचीं पातकां बोक्सेल्यान देखून हांव तुमकां बरयतां। बापायानो, अरंबतावन आसलेल्याक तुमी वळखोन जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां। तरणाट्यानो, सैतानाचेर तुमी जैतवेलां देखून हांव तुमकां बरयतां। भुरग्यांनो, तुमी बापाक वळखतात देखून हांव तुमकां बरयतां।
बापायानो आरंभतावन आसलेल्याक तुमी वळखोन जाणान देखून हांव तुमकां बरयतां. तरणाट्यानो तुमी बळवंत, देवाचें उतार तुमचे तें थीर रावलां आनी सैतानाचेर तुमी जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयतां. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलनाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे तें बापाचो मोग ना. संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तामासाच्यो वंदोवण्यो, दोळ्यांची पुसलोवणी, तशेंच जिवनाची पोकळ दवलत, हें सगळें बापातावन न्ही बगार संवसारातावन आयिल्लें. संवसारांनी ताच्यो वंदोवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. भुरग्यांनो, शेवटींचो काळ हो एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हणून तुमी आयकलां, आनी आतां जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात. देखून हो शेवटींचो काळ म्हूण आमी समजून घेवयेत. हे मनीस नीज जावन आमच्या पंगडाचे न्ही, देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात. आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेंस ते रावते आसले. अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्ही म्हूण स्पश्ट जालां. पूण भाग्यवंतान तुमकां माकल्यान देखून सर संगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या. तुमी सत नेणान देखून हांव तुमकां बरयतां म्हूण चिंती नाकात. तुमकां ही समजणी आसा आनी सतातावन फोट केदींच उपजना म्हुणी तुमी जाणात, देखून हांव तुमकां बरयतां. फुटकिरो म्हळ्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखनातलोच फुटकिरो, तोच तो क्रिस्ता विरोधी. बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो, पुताक इन्कार करतलो बापाकी इन्कार करता. पुताक वळखोन घेतलेल्याक बापी मेळटा. जें कितें सुरवेरतावन तुमी आयकलां तें तुमचे सवें सांबाळून वरा. सुरवेरतावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतल्यात. ताणें आमकां बसयलां तें हेंच सासणीक जिवीत. तुमकां फसयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. तुमी ताचे तावन घेतलेली माकणी तुमचे सवें आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. ताची माकणीच तुमकां सर्व संगती विशान शिकयता. ती माकणी खरी, ती फटकिरी न्ही, तर तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे क्रिस्त सवें जियेया. ल्हान भुरग्यांनो, आतां ताचे सवें तुमी जियोंक जाय. तो वळतो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तावन आमी लजेन पयस सरच्या बदलाक पातयेणेन ताका लागीं सरतल्या. देव नितिवन म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. अध्याय 3. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केलां. निजाकी आमी देवाचीं भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखोंक ना. मोगाच्यानो, आतां आमी देवाचीं भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्यांव जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जातल्यांव म्हूण जाणांव. ताचे तें अशें बरवसलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. पातकां काडून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे तें कसलेंच पाताक ना. ताचे सवें जियेतलो कोणूच पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखोवंक ना, पातक्याक ताची वळखी ना. भुरग्यांनो, कोणेंय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. जसो क्रिस्त नितिवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितिवंत. जो कोण पाताक करता तो देंवसार असो, कित्याक देंवसार सुरवेरतावन पातखी. देंवसाराचीं कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. देवा तावन जल्मल्लो पाताक करिना.
कित्याक देवाचें जिवीत ताचे ते आसा. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाता करूंक जायना. देवाच्या भुरग्यां आनी देंवसाराच्या भुरग्यां मदें फरक सोदून काडूंक नियम हें. जो कोण नितिवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावांकी मोगान पळयना तो देवातावन जल्मल्लो न्ही. आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. होच सुरवेर तावन तुमी आयकल्लो संदेश. आमी कांय ना बरी जायनये तो सैतानाच्या पक्षेक मेळिल्लो. आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो. कित्याक असो ताणें भावाक जिवेशी मारलो? ताची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची नितिवन जाल्ली देखून. भावानो, संसार तुमचो द्वेष करता म्हूण तुमी विजमीत पावनाकात. आमी मरणांतली भायर सरन जिविताक उतरल्या म्हूण आमी जाणाव. आमच्या भावांचो आमी मोग करतांव जाल्ल्यान हे आमकां कळटा. जो कोण मोग करिना तो आनीकय मरणाच्या पासांतच उरला. आपल्या भावाचो द्वेष करता तो हर एकलो गुन्हेगारसय. खंयच्याय गुन्हेगारांतय सासणीक जिवीत ना म्हूण तुमी जाणात. क्रिस्तान आमचे पासत आपलो जीव दिलो हातूंत मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्यांव. आमी आमच्या भावा भयणी पासत आमचो जीव दिवंक जाय. ह्या संवसारांत ग्रेस्तकाय आसलेलो कोणी आपलो भाव गरजेंत आसा तें पळोवन आपलें काळीज धारून करीत जाल्यार ताचे सोवेन देवाचो मोग कसो आसत? भुरग्यांनो, काली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही. बगार यथार्थपणी आनी करणेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजतले. हाचे वरवींच देवा हुजीर आमी समाधानान आसतल्यांव. आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी सर्व संगती जाण आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की वरतो म्हूण आमी समजोंक जाय. मोगाचनो, आमचें अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेणेन फुडें करूंक शकतल्यांव. ताचे उपादेस पाळण ताका मानवता तसले आमी करतांव जाल्ल्यान जें कितें आमी मागतांव तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत्मानून ताणें फर्मायलां त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय. होच ताचो उपादेस. ताचे उपादेस पाळतले सक्कड ताचे तें जियेतात आनी तो तांचे तें जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्रात्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे तें जियेता म्हूण आमी जाणाव. अध्याय 4. मोगाचनो, हर एक प्रेरकात्म्याक तुमी पातये नाकात. प्रेरकात्मे देवातावन आयल्यात म्हूण पळोवंक तांची परिक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फुटकिरे प्रवादी भरल्यात. देवातावन येतल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो हर एक आत्मो देवातावन येता. देखून जेजू खे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवातावन येना म्हणून सांगेत. तो आत्मो क्रिस्ता विरोध येतावन येता. तो येतलो म्हणून तुमी आयकलां. तो ह्या संवसारी येदोळूच आयलेलो आसा. पूण भुरग्यांनो, तुमी देवाच्या घराण्याची, त्या कपाटी प्रवादींचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवें आसा तो आत्मो संवसारा सवें आसलेल्या आत्म्या प्रास चड भळादीक. ती संवसाराची, देखून संवसाराची भास ती उलयतात आनी संवसार तांकां कान दिता. पूण आमी देवाची. जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. जो कोण देवाचो न्ही तो आमकां कान दिना. हाचे वरवीं स्वताच्या आनी फुटकिऱ्या आत्म्या मदें आसतलो तफावत आमी पारखितांव. मोगाचनो, आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. पूण मोग करी नातलेल्याक देवाची वळखच ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाबचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीक धाडन
देवान आपलो मोग आमचे ते उगडापो केलो। मोग हांतू आटापून आसा। आमी देवासो मोग केल्ल्यांत न्ही, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत। आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या सुपुताक पाठयलेल्यांत। मोगाचनो, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय। कोणी मनशान देवा केदनाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे ते रावता आनी तसो मोगी आमचे ते संपूर्ण जाता। ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे ते आनी तो आमचे ते रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या। बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडुल्लो ताका आमीच देखला। आमी परगट करता आमी ह्याच विशांत। जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे ते देव जी येता, तोय देवा ते जी येता। अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला। देव म्हळ्यार मोग। जो कोण मोगान जी येता तो देवा ते जी येता आनी देव ताचे ते जी येता। जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे ते धैर आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे ते संपूर्ण जाला म्हूण येत। ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जी येता म्हणलेंच कारण। मोग आसलेल्या कडेन भिरांत ना, संपूर्ण मोग बे धांवडायता। बे शिक्षेक संबंद जाल्ले निमती जो कोण भियान जी येता ताचे ते मोग संपूर्णतेक पावोंक ना। देवान आमचो पयलो मोग केलो, देखून आमी मोग करचो। कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेष करता तर तो फटकिरो। आपणाक पळयंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसानातलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो? निजाकी क्रिस्तानच दिल्लो उपादेस हो, जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय। अध्याय 5। जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो। जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यासोय मोग करता। देवाचो मोग करताना आनी ताचे उपादेस पाळताना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवाद दितांव। आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेस पाळचे। ताचे उपादेस तितले कठीण न्ही, कित्याक देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात। संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ। जेजू देवाचो पूत म्हूण सत्मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत? हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त। उदका उदेशी मात्र न्ही, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो। पवित्रत्मोच हाका रुजवात, कित्याक पवित्रत्मो म्हळ्यार सत। रुजवात दिवंक तीन साक्षी आसात, पवित्रत्मो, उदक आनी रगत। ह्या तेगायची रुजवात एकच। मनशांची रुजवात आमी मानून घेतांव जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती। आनी ही तिदोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानूच दिल्ली। जो कोण देवाच्या पुताक सत्मानता ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा। जो कोण देवाक सत्मानिना तो आपल्या पुता विशान देवान दिल्ली रुजवात पातयोंक इन्कार करता आनी देवाक फुटकिरो करता। हीच ती रुजवात। देवान आमकां सासनीक जिवीत दिलां, हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा। ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचें सवें जिवीतय आसा, जाचें सवें पूत जियेना ताचें सवें जिवीतय ना। देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला, सासनाचें जिवीत तुमचें तें आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां। आमी पातयेणेन देवाक लागीं सरोंक कारण इतलेंच। देवाचे कुशेक ताळ पडटा तें कितेंय आमी ताच्या लागीं मागों जाल्यार तो आमकां आयकता। आनी आमी मागलेलें कितेंय तो आयकता म्हूण आमी जाणा जाल्यार येदोळ ताच्या लागीं आमी मागलेलें
आमकां मेळटलें म्हूण खची जाता. कोणीय आपलो भाव पाताक करता तें पळय जाल्यार आनी तें पाताक मारे कार न्हय जाल्यार ताचे पसोत तो मागूं तवळ तसल्या पातक्याक देव जिवी दितलो. मारे कार न्हय तसलें पाताक करतल्या विशांत हें हांव सांगतां. मारे कार पाताक म्हणलें आसा आनी असलें पाताक करतल्या खातीर तुमी मागोंक जाय म्हणून हांव सांगिना. हरयेक वायट करनी पाताक, पूण मारे कार न्हय तसलें पाताकी आसा. देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हूण आमी जाणाव, कित्याक देवाचो एकलोच जनीत पूत ताका राखता. देवसार ताका हात सयत लायना. सगळो संवसारच सैतानाचे पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखोवन घेवंक आमकां गिन्यान दिलां म्हूण आमी जाणाव. आमी खऱ्या देवा सवें आसांव, कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवें आमी आसांव. होच खरो देव, होच सासणीक जिवीत. भुरग्यांनो, कुर्ड्या देवांतावन पयस रावा.